Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आज ह्या दोन्ही देवळाच्या परिसरातले सभोवतलीचो आज सुशोभीकरण कार्यक्रम आज आम्ही घडून हाडिल्लो आसा। हांव ग्रामस्थांचे खूप भाविकांचे आणि हे महाजन जे आसात त्यांचे खूप आभार व्यक्त करता की ताणे हे सगळे काम घेतिल्ले आसा। दुसरे हांव थंय स्मशानभूमीचे उलयलो, हांव रस्त्याचे उलयलेलो आसा। हांव इमिडिएटली काही गोष्टी धाडून ते काही गोष्टी पूर्ण फक्त एक जबाबदारी तुमी घेवपाची, फक्त एक एनओसी तुमी दिवपाची। जे जे म्हाका शक्य जाल्लें आसा ते ह्या कुर्डुवाड्या खातीर हांवें केल्लें आहा। तेजे पलीकडे तुमचे कितें तरी इच्छे जर आसा जाल्यार तुमी आमकां सांगचें। डेफिनेटली आमी लोकां खातीर काम करपा खातीर डेफिनेटली आहा। आनी आमदारूच ना, पंचायतूच ना, जिल्हा पंचायतीन सुद्दां आज बरे बरे आज आमी प्रकल्प घेतिल्ले आसा। मागीर 6 तारखेक सुद्दां आमच्या देवळाच्या एका सभागृहाची भायबरणी आमी मोठो प्रोजेक्ट आमी जिल्हा पंचायतीन करता। इट इज अ टीम वर्क आणि सांघिक कामगिरी आमी जेदे वेळाचेर करतले तेजे वेळाचेर अशे तरेच्या गांवांत भितर एक साद चडटलो। त्या देवळा कडेन सगळ्यांची श्रद्धा आसा। खुबशे जाण वेगळ्या वेगळ्या गांवांतल्यान जेन्ना वर्धापन दीन आसता किंवा कसलो प्रसंग घेवचो आसता तेन्ना हांगा खूब श्रद्धेन आणि आपल्याची कितें तरी मनांतली शंका किंवा आपली संकटां कशी दूर करपाची ह्या हेतून येता। आणि ह्या देवळा कडेन एक सामके आमचे जे भगत आसा तेंचे कडेन एक आपुलकेन येता की तेंचे कसले तरी प्रश्न सोडून दिवचे। आणि ह्या भागान जो जाणारो उत्सव आसा जशें सरपंचान सांगलें की प्रत्येक गांवांत अशें आहा की दिवजा ही जाता आणि दिवजा ही खंयच्या टायमार जाता, दनपारच्या टायमार जाता, खूब डिफिकल्ट आसता की तेज्या प्रदक्षिणा मारता आसतना तेजे पांय तापता। हो एक बऱ्या प्रकारचो प्रकल्प जो खूब टायम जालो प्रकल्प करपाची खूब गरज आशिल्ली। जेणे करून तुमी अध्यक्ष आणि तुमचे कोण कमिटी मेंबर जेन्ना एप्रोच जाले सरपंचा कडेन तेन्ना ही गोश्ट ताणें बेगिनांतल्या बेगीन दिली। कित्याक 1.5 वर्साच्या कालावधीन आता तेंका येवन निवडून 1.5 वर्स जालां आसतलें, पण ह्या 1.5 वर्साच्या कालावधीन जो कितें विकास करपाक जाय त्या दृश्टीकोनांतल्यान ताणें तो पाव घेतलेले आसा। आणि तेणें सांगता त्या प्रमाणे कशें आसा प्रत्येक गांवांत एक वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट आसता। आज तुमच्या देवळाचें काम आसा, थोड्यांचें कसलें तरी व्हळाचें काम आसा, थोड्यांचें रिटर्निंग वॉलाचें काम आसता। प्रत्येक वाड्यार अशें आहा की कसली ना कसली कामां आसता, पण ती कामां करता आसतना आमचे सारके रिप्रेझेंटेटीव, सरपंचा सारके रिप्रेझेंटेटीव, आमच्या मंत्र्या सारके रिप्रेझेंटेटीव हांकां ती कामां करपाची आसता। पण तुमचे कडल्यान असोच हें जाय की तुमचे कडल्यान कोणे तरी एप्रोच करपाची गरज आसा। ती एप्रोच करता आसतना कशें आसा एकदां निवडून दिलो तो प्रतिनिधी हो तुमचो आसता। आमी जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना आमी वेगळे वेगळे पार्टीचे आसतले, पण जेन्ना आमी गांवांक लागून काम करता तेन्ना आमी सगळे एकठांय रावन ते एप्रोच दिवचो आसता मिनिस्टरा कडेन किंवा सरपंचा कडेन किंवा आमच्या सारक्या प्रतिनिधा कडेन। कित्याक गांवाचो विकास हो आमचो विकास आसा शेवटी। सो तेका लागून सगळ्यांनी जेन्ना अशें कितें गांवचें काम आसता तेन्ना सदांच असो एकमेकांच्या हितून हातान हात घालून तुमी फुडें सरून असली कामां करची। आणि अशेंच गांवाचो म्हणजे तुमच्या वाड्यावयलोच जावं, कित्याक प्रत्येक आमच्या पंचायतीन वेगळे वेगळे वॉर्ड आसा, पण ह्या पंचायतीच्या वॉर्डान वेगळी वेगळी कामां आसतलीं। सगळ्या वॉर्ड म्हणजे तुमकांच हांव संबोधून सांगिना की प्रत्येक वेगळे वाड्यावयले लोक आसतले की प्रत्येक कामां आसता ती तुमकां खबर आसतली। ती कामाचें कितें जाय कितें करपाचें तें तुमी एप्रोच जातकीर ती घडटली। आज खूब बरें दिसता कित्याक म्हाका सुद्दां जेन्ना निवडून येयलो तेन्ना राजेंद्र परब हांगा ना उपस्थित, म्हाका म्हणपाक आपणाक बेंच जाय आणि हांवें ताका बेंच दिले। पण अशें आहा की आमकां खबर ना बाबा तुमकां कितें जाय। सो अश्यो गोश्टी आसता। सो तेन्ना हे गोश्टी घडटले जाल्यार सगळ्यांनी मिळून मिसळून काम करपाची। खूप वर्सांची एक अशी मागणी आसली की ह्या देवस्थानाच्या भितर एक ब्युटिफिकेशन करपाचें किंवा ते रिटेनिंग वॉल म्हणपाचो एक वर्सांची एक मागणी आसली। आनी ती मागणी घेवन फुडें सरून हांव आमच्या आमदारा कडेन गेलो तेन्ना तेणी सांगलें की ती जे कशें कितें काम आसा तेजो एस्टिमेट कर आनी ज्या तरेन कशें जाय त्या भशेन तूं काम करून घे। आणि म्हाका दिसता बेट्टी खंडाळा पंचायतीन सगळ्यांत जास्त पयशे खर्च करून आयज हे पंचायत फंडांतसून हें काम जाता। जवळ जवळ 19 लाखाचें काम हे आयज आमी घेतलेलें आसा। म्हाका दिसता बेट्टी खंडाळा पंचायतीन पंचायत फंडांतसून घेतलेलें हें पयलें येदें मोठें मोठें काम। ताका लागून हांव सराचें
बरोबर आतां आमी पळयतात की बेतकी खांडोळाचो जो विकास आमी फाटल्या 1-1.5 वर्सां पळयलो की बरे तरेचो विकास कामां चालू जाल्लीं आसा. खुबशीं कामां आमी हातीन घेतलेलीं आसा आनी खुबशीं कामां ऑलरेडी जाल्लीं आसा. खुबश्यो क्रिमेट जाल्ले आसा. रिटेनिंग वॉल अशें दिसता की फाटल्या 1.5 वर्सांक जवळ जवळ 60-70 लाखाची कामां आमी आयज बेतकी खांडोळा पंचायतीन घेतलेलीं आसा आनी ही कामां घेवपाक आमचो आमदाराचो किंवा आमदाराचो म्हाका खूब सहकार्य मेळटा, कारण आमी कसलेंय काम तेजे कडेन घेवन गेल्यार ताका ना म्हणना. म्हणून हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की तेंचे ताळयो वाजोवन तेंचे आयज जशें 3 मार्चाक म्हाका दिसता हांगा देवस्थानाचो हांगा फंक्शन आसता, कार्यक्रम आसता आनी त्या दिसाक सगळे भावीक म्हणजे हांगासरले म्हणा कुंडले आसले सगळे भावीक हांगा येता आनी जे सुवासिनी आसता तांकां ज्यो सगळ्याक भोंवताडे मारचे 5 भोंवताडे मारचे पडटा. तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका एक सांगलें फाटल्या वर्सा की भोंवताडे मारता आसतना जेन्ना तेंची ते पांय नोळ्या पांयान ती भोंवता तेन्ना त्या पांयांक तांकां खूब त्रास जाता. ताका लागून तेंच्यांनी अशें म्हाका सांगलें की बरे तरेचे पेवर्स किंवा बरे तरेचे आमकां सुशेगाद भोंवताडे मारपाक देवीचे मेळचे म्हणून तेंच्यांनी म्हाका एक तेन्ना मागणी केल्ली आनी ती म्हाका दिसता आयज आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान ती मागणी आयज आमची पूर्ण जाल्ली आसा आनी बऱ्यांचें बरें काम करून दिवपाचो कॉन्ट्रॅक्टराचो प्रयत्न आमी ताका सांगलें की बऱ्यांचें बरें काम करचें हांगा तेणी बरें करून ते 3 मार्चा पयलीं तेजें काम सगळें कंप्लीट जावन तें लोकार्पण करपाचें आमी ठरयल्लें आसा आनी तशें जातलें. आतां जेन्ना असो विकास केन्ना घडटा जेन्ना आमी सगळे एकठांय येतले, जेन्ना एकठांय रावतले तेन्नाच कांय गांवचो विकास घडपाक शकता. ताका लागून हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता की तुमची फुडलीं सुद्दां जी कामां आसतलीं ती आमदाराच्या सहकार्यान हांव सगळीं पूर्ण करतलो. फक्त तुमचो साथ, तुमचो मोग आमचे सगळ्यांचो आसचो इतलें सांगता आनी तुमची जी कामां फुडलीं आसतलीं ती सगळीं करून घेवपाचें आश्वासन तुमकां हांव आयज दिता.